सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो नमस्कार. हांव पिटर दे म्हाका तुमच्या मुखार घेवन आयला म्हजो तियात्र "मोरोन वेतलो". "मोरोन वेतलो" तियात्र फाटीं म्हजो रिलीज जाला आनी वेम्बली, सावथ हॉल, स्विंडन जाला आनी बरो गाजला आनी सगल्या लोकांनी हो बरो तियात्र म्हणून उंचल्या पावंड्यार दवरला. देखून तुमकां निमणो सोयीक, जो कोणा चुकला आनी जायत्या जाणांनी पळयला, चुकलेल्या पासत हो शो तुमकां पळोवंक मेळटलो ऑक्टोबराचे 19 तारखेर विलर्स हायस्कूल, सावथ हॉल हांगासर. देखून मागता, सगल्यांनी येवन हो म्हजो तियात्र पळोवचो. ह्या तियात्रान तुमकां पळोवंक मेळटलें आमचें धाकटें बाय, धाकटें बाय सनाया जे कशें रोल करता तें. ह्या गांवांत जल्मलेलें, इंग्लीश उलयतालें, पूण तुमी पळयात ते कोंकणी भाशेन ताणें कसलो रोल करून लोकांक धादोशी केल्यात ते. तेच परी तुमकां पळोवंक मेळटले बरी कांतारां, बरी कॉमेडी, बरी स्टोरी आनी बरें कांत. तेच परी पळोवंक मेळटलो चौको, सौको, आटको, जो जायते पावटी ह्या गांवांत तियात्र जाता आसतना तो रिपीट जाला. देखून मागता, सगल्या लागीं येवन पळयात आनी कोणें पळयला तांचे लागीं विचारात आनी सगळे येवन तुमी हाजीर जावात. तो तियात्र तुमकां पळोवंक मेळटलो निमणो सोयेक 19 तारखेर ओतुमराचेर सांजेच्या 4 वरांचेर विलर्स हायस्कूल हॉलांत, सावथ हॉल, ब्रॉडवे. सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं.